हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू फ्रेश न्यू मिनी व्लॉग. आणि आयज एक कॉलॅब शूट आसा. कॉलॅब शूट आमचोच देवांशाचो. पयशे ना तितून. सो फाटीं आमी एक ऑनलायन कॉन्टेस्टान पार्टिसिपेट केल्ले आनी तितून आमकां एक 4th प्रायज मेळिल्लें आनी तितून एक गाडी मेळिल्ली. गाडी म्हटल्यार धाकटी. सो तातूनच एक शूट करता. त्या बायकीन वांगडा एक शूट करता बेश्टो. आज फ्री आशिल्ल्या कारणान आनी वडा पाव. आणि आमच्या वांगडा फाटल्यान आसा काळू, बायको एंड देवांश. ओके, सो दिस इज द लोकेशन. सो हे टाकये कडेन वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट. ही आमची कार पार्क आसा आनी ह्या लोकेशनार आमी शूट करपाचे. पळया मोर. आनी आमकां हांगासर दिसलो मोर. खंय गेलो तो? सो टायम इज 6 o'clock इन द इवनिंग आनी सनसेट जावपाचो आसा. आनी ती बायक म्हणटालो ती ही बायक बारीकशी आसा. बेश्टी टायमपास शूट. ते रेडी जाता आनी ब्लॅकू. and I'm using Nikon Z6II with 85mm. Okay, so it's a pack up now and आमची शंकू जाम झाली. Say hello. Hey.